सुरवातीच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी अब्राम जमनी पर्यंत सोकला बागवलो आनी देवान ताका म्हणलें, हो पळय, हांव तुजे लागीं करार करता. हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो तूं बापूय जातलोय. फुडाराक तुका अब्राम म्हणची नान. तुजें नांव जातलें अब्राहम, कित्याक हांव तुका हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो बापूय करता. तुका हांव भोव सुफळ करतलो. तुजे हांव राष्ट्रां उपजयतलो आनी तुजे सोस्तींतले राजा उत्पन्न जातले. म्हजे आनी तुजे भितर तशेंच म्हजे आनी तुजे उपरांत येतले तुजे सोस्ती भितर पिणकेचे पिणकेंत तोकपाचो हांव म्हजो करार स्थापून दवरतलो. एक सासणांचो करार असो हांव तुजो आनी तुजे उपरांत येतले तुजे सोस्तीचो देव जातलो. तुका आनी तुजे उपरांत येतले तुजे सोस्तीक तूं बिराड करून आसाय तो देस हांव दितलो. म्हणजे कानानाचो सगलो देस सदांकाळ तो तुमी भोगच्याक आनी हांव तुमचो देव जातलो. देवान अब्राहमाक म्हणलें, आनी तूं म्हजो करार सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे उपरांत येतली ती तुजी सोंसोत पिणकेचे पिणकेंत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. म्हणया सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्याचो उगडास दवरात. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुता धुवानू ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानू तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक प्रिथ्वीचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. हजार पिडकेंक दिल्ल्या उतरांचो आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केल्ली, इसाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार. आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून जुदेवांक म्हणलें, सोत तें सांगता, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कदींच मरचो ना. जुदेवांनी ताका म्हणलें, तुजेर देवचार आसा म्हूण आतां आमकां सारकें कळ्ळें. अब्राम मेलो आनी प्रवादी मरून गेले, आनी तूं आमकां सांगताय, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कदींच मरचो ना. आमचो बाप अब्राम मरून गेलो, ताचे परोस तूं व्हड कितें? आनी प्रवादी म्हणून गेले, तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेजून प्रतिपाल केलो, हांव म्हजीच वडवीक करीन जाल्यार म्हजी वडवीक कांयच न्हय. म्हजी वडवीक करता तो म्हजो बाप, तुमी तुमचो देव म्हणटात तोच. तरी तुमी ताका ओळखूंक ना, पूण हांव ताका वळखता. ताका वळखना म्हूण हांव म्हणलोलो जाल्यार तुमचे भाशेन हांवूय फटकिरो जाता. पूण हांव ताका वळखता आनी ताचें उतर सांबाळटा. म्हजो दीस पळोवनचे आशेन अब्राम तुमचो बाप खुशाल जालो. ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो. तेन्ना जुदेवांनी ताका म्हणलें, तुका आजून 50 वर्सां जावंक नात आनी तूं अब्रामाक देखलोय?
जेजून ताका परतिपाल केलो, हांव तुमकां सोत सांगतां, अब्राहम आसचे आदीं हांव आसां. देखून ताणें ताचेर मारूंक फातर उखल्ले, पूण जेजू लिपलो आनी देव मिंदरांतलो भायर सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल हांव आसां. नियाळ कादार हें उतर कितलें काकलुतीचें, दयाळाचें. कित्याक कोणाकूच तूं म्हूण भियेनाका हांव आसां. जावं निराशीपणान, परिक्षेंत, पिडेंत, दुखांत, कश्टांत आनी एकसूरपणांत. कोणें ही उतरां उच्चारलीं आनी धीर दिलो जाल्यार जिवाक एक आत्मेच बळ मेळटा. एका गांवच्या मंदीर जियेतल्या कुटुंबांक भेट दिताली. जितल्या कुटुंबांक हांव गेल्लीं चडशीं तीं गोरवान उद्गारतालीं, बाय म्हजें घर हांगासर पयलें आशिल्लें. पयलेंच थावन हांगा हांव आसां. थोडीं म्हणटात, हे खेळ सुरू करूंक पयलो हांव आसां. उत्पत्तींत देव अब्राहमा लागीं मोगाचो करार घडून हाडटा आनी ताका आपल्या सासणीक आसण्याचें उतर दिता. तुका आपूण सांडचो ना, पूण सदांकाळ हांव आसां. शुभ वर्तमानांत जेजूनूय हांव आसां म्हणलें कारण फारिजेव जेजू कितें करता तें मानून घेयनासले. आपलें उतर सांबाळल्यार मरण वेचें म्हूण सांगता म्हूण आनीक अदीक ताचे तिडले. कित्याक जेजूचे देवपणाचे सोत तांच्यान गिळूंक जायनासलें. जेजूचेर इतले ते कळपताले, पूण जेजू सदांच तांकां आसलो. कित्याक ताणें केन्नाच तांकां भायर रावूंक ना, पूण मोगान आनी दयेन वागयले. आमी आमचे व्हडवीक न्हय, पूण सदांच ल्हानविकायेन दुसऱ्यांक आमी आसूंक आनी सदांकाळ एकामेकाक सासणीक जिवीत दिवंक वावरूंक. मागणें, सुखांत दुखांत, पिडेंत भलायकेंत आमी एकामेकाक सदांच आसूंक आनी सांबाळूंक आमचेशी तूं राव जेजू.